उपकार करून आयज 40 आनी 7 वर्सां जालीं थंय आमकां राखून दवरलां हें गोंय आमचें महाराष्ट्रान घालून आसतना आमकां हें इतलें हें फावो जावचें नासलें. जरी तर तें महाराष्ट्रान घालून गेलेलें जाल्यार आयज आमी खुशाल आहा एक महाराष्ट्रान जावंक ना घालूंक ना म्हणून वचोंक ना म्हणून लोकांनी सगळ्या लोकांनी भायर सरोन तुज्या एकाच उतराक भायर सरोन सगळ्यांनी जाता तितल्यांनी चिटको मारलो आनी गोंय आमचें राखून दवरलें महाराष्ट्रान घालून आसतालें. तशेंच कितलेच जाण आतां MLA जावन गेले कित्याक लागून तुका लागून 40 MLA जाले फकत तुकाच लागून नाजाल्यार दोनूच आसतले आहले नॉर्थाचो आनी सावथाचो आनी कांयच जावचें नासलें करून एक जिल्ला म्हणून आसतलो आहलो आनी कांयच जावचें नासलें तूं आहलो हें केलें म्हणून आनी तुज्या आत्म्याक शांती मागता आनी तुका सर्गीचें रायज फाव करूंक म्हूण मागता आनी तूं आसतलोच म्हाका दिसता स्वर्ग राज्यांत. कित्याक तुवें बरें करून दवरलां गोंयकारांक तुवें बरें करून दवरलां वायट कांयच चिंतूंक ना गोंयकारांनी. वायट चिंतलेले मनीस आयज हिंगा ना. हे पळय महाराष्ट्रान घालूंक सोदताले तेच आयज MLA जावंक पावले. तुवें एक बरें काम दवरलां तें हें इतलें कोणा कडेन जावचें नासलें. हें काम तुवें करून दवरलां. तुवें जाय तो वावुरलाय. तूं सगळ्या आख्याय गोंयांत येवन तुवें प्रोपागंड करून लोकांक फुडें काडून गोंय आमचें सेपरेट दवरलें. ना तर आयज आमी खूंय कसल्या हितून आसतले आहले कसले त्रासान पडटले आहले ते आमी नको. तुका आर्गां दिवन तुज्या आत्म्याक शांती दिवन देव बरें करूं. आज आमी सगळे एकठांय जालो मान दिवपाक दोतोर टॅक्सी घेतात आनी ताजी फॅमिलीक आमी सगळे मान दिवप म्हणल्यार कुटूस म्हाका दिसता. आतां नुस्त्यान सांगलां ताणें गोंय राखलां. ताणें गोंय राखलां गोंयकारांक म्हणजे गोंयकाराचें जावपाक जाय म्हणटालो. सदांच तेजे रितीन तेजी डिबेट पळयत जाल्यार गोंया गोंयकारांचें आनी तें गोंयकारांचेंच उरोंक जाय ही तेजी डिबेट हांवें पळयल्या आनी ते उतराक हांव सदांच फुडें आसतालो. आनी पाय आमकां आमगेर केन्ना येता आसतना पाय म्हणटालो दोतोर टॅक्सी घेत. आतां हांव सांगतालो आमगेर येयलो आमी धाकटुले भुरगे आनी आमी झाडाची कोमऱ्यो तोडटाले आनी तेजी कोमरी तोडून 2 पानां अशीं उरतालीं. 2 पानां गेलास पाहिजे हालेलुया म्हणटाले आमी. आनी आमकां कोण येते म्हणटालो आमी माताडे आमगे पाय. हांव ती सांगता कित्याक आमी 2 पानां म्हणून जाणा आहले आनी तें गोंया आमकां जॅक्सिगेर आमचो तेज्या भायर दोतोर पयलोच गोंया ओपिनियन पोल जातकच आमच्या कॉन्फिडन्सान निवडून येयलो आनी आमकां गोंयांत कितें तें सांगूंक लागलो. आमचें गोंयकारांचें गोंय कोणाचेंच न्हू आनी हें गोंय ते जायते ट्राय करताले व्हरपाक आनी दिवपाक महाराष्ट्राक दिवपाक व्हरपाकूच न्हू दिवपाक. कित्याक तो सरकार मराठी महाराष्ट्रा ही मराठी आमी हिंगा मराठी जाय आमचे गोंया कोंकणी आनी कोंकणीक लागून तो आमकां सांगतालो कोंकणी तुमी थंयसर आमचें गोंय सांबाळपाक दिता आनी गोंय आमचें उरपाक जाय आनी तें आतां हांव एसेंब्लीन पावलो म्हणटकूच आतां उलयतालो आनी थंयूय म्हाका उगडास केलो. एसेंब्लीन पावला तेन्ना आमची स्टेटूट जाला. स्टेटूट जाला म्हणटकूच आमकां तेजें जॅक्सिगेरीचें कितें तरी करूंक जाय. थिंगा आमकां एक प्लेट हें आसता एक फोटो आसता एसेंब्लीन आदली एसेंब्लीन आनी थिंगा मेलो म्हणटकूच तेजो आमी फोटो घालता. आनी तेन्ना मराठी सरकार मराठी कित्याक मराठीन उलयताले तुमकां म्हणटा जावपाक आनी महाराष्ट्रवादीचो सरकार तेजेर ओपोज केले फोटो घालपाक पूण आमी सुचले आमी ते फोटो घालून घेतलो आनी आमी खबर आसता जॅक्सिगेर फॅमिलीक आपयले आनी तेन्ना ताका
तेज्या भायर जायते आमी उलयता आसतना डिबेटीन उलयता एसेंब्लीन उलयता तेजें नांव घेतल्या बगर आमी कांयच करिना पूण तेजें नांव घेतल्यार दुसऱ्यांक राग येतालो आनी राग येता म्हणून तेणी कितें केलें सरकारूच आमचो उडयलो फर्स्ट टायम काँग्रेस स्टेट वोट जावन आमी काँग्रेस केलें सरकार घडलोलो पूण थोडे 8 दिसां भितर दोतोर बार्दोलाक तेणें येलो चीफ मिनिस्टर केलो आनी तेंचो सरकार केलो आनी तांकां जाय तें करपाक ते कमेस जालें पूण आमी ओगी रावन आमी झुकले गोंया पासून झुकले गोंया राखपाक झुकले गोंया सांबाळपाक झुकले राखपाक राखलें तेणें व्यक्तीगेन राखलें आमी सांबाळपाक आनी तें सांबाळूंक आमी आजून झगडटा आनी आतां जालां JP सरकार हो ते मराठीचे परस फास्ट हे आमकां कांयच करूंक दिवंक सोदिना आनी आमचे क्रिस्तांवांचेर आड वयता आमचे इगोजेंचेर आड वयता आनी सगळ्याक आमकां त्रास जाता पूण आमचें एक्सपोजिशन बरें जालां सामरासकान आमकां दाखयलां बरें आपलें एक्सपोर्ट करून सांफ्रास्काचें बेसांव आमचेर आहा आमच्या गोंयचेर बेसांव आहा सांफ्रासीस आहा म्हणून आमी आहा जॅक्सिगेर आहा म्हणून आमचें गोंय आहा तितलें सांगून हांव सहमत आमी गोड जाता ते भाशेन सांबाळया कितें आहा तें सांबाळया गोंया पासत वावरया आनी गोंयकारांक पासत वावरया तो जॅक्सिकेरीक नोमान करून हांव म्हणटा एक म्हाका एक भाग म्हणून कित्याक असले महान मनशाच्या पुतल्यार फुडें उबो रावन हांव 2 उतरां उलोवपाक दिसतालो 1961 वर्सा डिसेंबराचे 19 तारखेर जेन्ना गोंय लिबरेट जालें तेन्ना गोंयांक जायत्यो चॅलेंजीस आसल्यो गोंय एक धाकटेंच तेजो एक युनीक कल्चर हेरिटेज लोकांचो स्वभाव हो एक युनीक आसलेल्यान थोड्यांक दिसतालें गोंय एक सेपरेट दवरचें आनी थोड्यांक दिसतालें कितें ही एक धाकटी भाग म्हणून प्रांत म्हणून ताका खंयचे तरी एक स्टेटीन घालचें तेन्ना लोकां मदें एक मोमेंटम बिल्डअप जावंक लागलो की गोंय महाराष्ट्रान घालचें म्हणून कित्याक मराठी लँग्वेज जेन्ना भाऊसाहेब बांदोडकार आसलो तेणें मराठी स्कुलां स्टार्ट केल्ली म्हणटच ती मराठी लँग्वेज पळय आसली ताका लागून थोड्यांक दिसतालें गोंय महाराष्ट्रान घालचें म्हणून तेन्ना डॉक्टर जॅक सिकेरीक एक विचार येयलो की ही गोंयची हेरिटेज गोंयचो कल्चर हो सांबाळून दवरपाक एक युनीक रेफरंडम घेवचो पडटलो म्हणून आनी एकूच पावट तो ओपिनियन पोल जालो पयले पावट आनी एकूच पावट तेजे उपरांत आनीक रेफरंडम हो जावंक ना आनी 17 जानेराचे 1967 वर्सा तेन्ना लोकांनी व्हडले हितून भायर सरून डॉक्टर जॅक सिकेराक ते युनायटेड गोवन्स पार्टीचो पळय सिंबल आसलो 2 पानां ताचेर वोट मारून गोंय सेपरेट दवरपाक हें केलें कित्याक चॅलेंजीस जायत्यो आसल्यो आनी डॉक्टर जॅक सिकेरा वयता ते कॉर्नरांनी मिटींग घेवन लोकांक ताणें एडुकेट केलें कित्याक आमी सेपरेट रावंक जाय ते नो डावट ताजे बरोबर जायते तेन्नाचे आसले लिडर आसले पूण ते लिडर भरपूर एका कोणाक महाराष्ट्रा व्हरपाक जाय आसले कित्याक बिजनस इंट्रस्ट आसलो आनी जायते इंट्रस्ट आसले पूण डॉक्टर जॅक सिकेरान हो एक तो विचार घेवन पळय तो गेलो आनी ताका पळय तो गोवोरमेंटाचो तेन्नाच्या गोवोरमेंटाचो सपोर्टूय मेळलो ताका लागून गोंय आमचें सेपरेट उरलें आनी ते उपरांत स्टेटूय जाली पूण खरें म्हटल्यार आमकां एक विचार करचो पडटलो आमकांच विचार करचो पडटलो डॉक्टर जॅक सिकेराक फावो तो मान मेवला म्हाका जाल्यार दिसता मेवप ना कित्याक चीफ मिनिस्टर जायते जावन गेले तेंच्यावून म्हाका दिसता डॉक्टर जॅक सिकेराचें कॉन्ट्रिब्युशन गोंयाक व्हडलें चीफ मिनिस्टरांनी काम केलां आपल्याचे हेजे प्रमाणे पूण गोंय सेपरेट राखून दवरप पळय हो एक व्हडलो एक हे आसलें व्हडलो स्टेप आसलो ताका लागून म्हाका दिसता डॉक्टर जॅक सिकेराक आमी एक विचार करूंकचो पडटलो थ्रू आवट गोवा की कसो ताका आमी मान दितले हो दीस सरकारी ऑफिसांनी कशे भाशेन हें करतले कित्याक आमचे व्हडले लिडर आसता पळय ते मरता तेंचे हेजे दिसा कितें तरी एक प्रेयर कसो एक मीट कशी करता आनी 2 मिनटां सायलन्स ऑब्जर्व करता तशें म्हाका दिसता प्रत्येक गव्हर्मेंट ऑफिसांनी 2 मिनटां सायलन्स ऑब्जर्व करून डॉक्टर जॅक सिकेराक मान दिवचो पडटलो कित्याक जरी तर गोंय ताणें राखून दवरूंक नासलें आमी जे भाशेन आमच्या सेबस्टियन बाबान सांगला ते भाशेन आमी धाकटो
एक पासून 2 MLA आसले एक MP आसतलो आहलो आनी आमी मराठी आसतलो आमचो कल्चर आसतलो आहलो पुर्तुगेज घरां म्हणटा पोर्चुगेज हावजीस म्हणटा हो कल्चर कसो आसलो पुर्तुगेज थिंगासर 450 वर्सां राज करताले देखून तो कल्चर आहलो तो कल्चर आमचो उरलो ना जाल्यार आमचो तो कल्चर हें जातलो ती घरां दिसती पडची नासली ती सगळे उरपाक डॉक्टर जॅक सिकेराचो एक व्हडलो कंट्रिब्युशन आहा व्हडलें कंट्रिब्युशन आहा तर हे महान मनशाचे आमी जरी तर हें करतले ताका आमी फोरो मान दितले जाल्यार जे भाशेन पळय आमचें कन्वर्शन चल्लां लँड कन्वर्शन फॉरेस्ट कन्वर्शन फिल्ड्स कन्वर्शन हें खंय तरी स्टॉप जावंक जाय कित्याक ताची एक विचार आसले ते ती जरी तर हें काडीत हिस्ट्री काडीत जाल्यार सगळें कळोन येता ताचे विचार कितें आसले पळय ते तो कल्चर आमी आतां राखून दवरूंक शकना कित्याक आतांचे पळय पॉलिटिशियन आहा करंट पॉलिटिशियन ते गोंय सडसडीत कन्वर्ट करून देल्लीकारांक 50 कोटींनी एक फ्लॅट वयता पळय तसले करून फुडें सरलेले आसा म्हणटकूच आमी हे महान मनशाक रेस्पेक्ट दिता आसतना एक विचार करचो पडटलो आमी ताच्या विचारांनी चलोन आमचें गोंय पळय आसलें पयलें आसलें ती हेरिटेज तो कल्चर तें भावपण राखून दवरूंक आमी वावुरतले म्हणून देव बरें करूं म्हाका खूब खोशायल काय भोगता कित्याक आयज डॉक्टर बिली डॉक्टर जॅक सिकेराची तूं आमचे फुड्यान आयल्या त्या भायर ताजो जावंय मिस्टर सुकीच्या बिजनसमॅन एन नॉनी पासून आसा आमचे बाराबोर हांव तेंचे कंपनीन 1981 to 1986 कामाक आहलो दॅट इज अजेन्सा सिक्वेरा आनी एक बरी व्हडली कंपनी खूब कन्झ्युमर प्रॉडक्ट्स रेफ्रिजरेटर्स एअर कंडिशन्स आनी कितें म्हणटा तें व्हिकल्स ते विकताले आनी स्पेर पार्ट्स आनी डॉक्टराचे एकदम बिजनस बरे भाशेन वर्किंग आवर्स 40 वरां चुवाना आतां कोण म्हणटा 70 वरां 90 आवर्स करूंक जाय म्हाका हांसूंक येता तेंचे आनी थोडे म्हणटा गोंयां सुसेगाद म्हणच्यान सुसेगाद म्हज्यान सांगूंक जायना कित्याक लोक आमचो लोक गोंयकार चड करून सगळे गांवांनी आख्खे संवसारान आसा आनी तेंचे टॅलंट घेवन सगळ्याक पावता ते म्हाका खबर आसा डॉक्टर जॅक सिक्वेरा आसतना ताच्या रुमान एक येलो बोर्ड आसलो गोवा इज नॉट द बॅकयार्ड ऑफ महाराष्ट्र हे अजुनूय म्हाका उगड आसा कित्याक तसले लिडर आमकां मेळपाक एकदम कठीण आनी तो आमचे गांव पासून पावलो तो तालापुरा पासून एक आमदार पासून आहलो आनी लोकांनी खूब बेनिफीट घेतला ताचे कामाक लागून देव बरें करूं. तुमकां सगल्यांक हांव कोंकणी कला केंद्र हे आमचे संस्थेच्या नांवान आयज दोतोर जागती सिकेराक तुमी मान दिवंक हांगा तुमचो वेळ काडून आयिल्ल्या खातीर आनी ताच्या वयर ताची तोखणाय करूंक तुमी जोणेतल्याचे आपणाचे काळजांतले ताचे अनुभव आसले पळय ते आमच्या मुखार तुमी दवरले तुमकां सगल्यांक हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी आयज दोतोर जागती सिकेराक ताच्या ह्या ओपिनियन पोला दिसा हांव दोतोराक लागून आयज आमी गोंयकारपण सांबाळून दवरलेल्या खातीर आयज आमी ह्या जाग्यार उबी आसा जाल्यार ह्या मनशाक लागून आनी ताका आयज हांव म्हजो सलाम करतां आनी तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं.